Hello friends, welcome to my YouTube channel. सगल्यांक येवकार मुगेल्या YouTube चॅनलांक. रियलिटी म्हणजे सत आणि रियल तुम्ही सगल्यांनी बरो मोग दाखयला मुगेलो चॅनलाक आणि तुम्ही जायत जाणांनी सबस्क्राईब केला. म्हज्यान तुमगेलो उपकार केन्नाय हें करूं जावपा ना. हांव तुमगेलो उपकारी. तुम्ही मुगे चॅनलाक जाय तो मोग दाखयला आनीक जाय ते बरे बरे कॉमेंट येयले. थोडे कॉमेंट नेगेटिव्ह येताय ते सोसरां आहाच. सगलो हें तुका बरें मेळना. एक पॉलिटिका लागून एक पॉलिटीक मनीस आसता तेगे वोत एगेन्स्ट आसताय आनी वोत बरें आसताय. तुमी चोयलां आसतलें सोसरांक. तेज भाशेन हें यूट्यूब चॅनल पळया न्हू, तें बरेंय आनी वायटूय एक्सेप्ट करूंक पडटा. तें हांव बरे भाशेन जाणा. पूण तुमी सगल्यांनी सबस्क्रायब केलां आनी मुगे चोयताय. तुमगे उपकार म्हज्यान केन्नाय फारीक करूं जावपा ना. हांव तुमगे उपकारी. त्या खातीर हांव काळजान सयत देव बरें कर म्हणटा तुमकां. हें जावन आहा सत. मुगे यूट्यूबाचेर सत स्वता सुवार कांय आसूच ना. आनी एक पाटी तुमकां सगल्यांक चड आनी चड देव बरें कर म्हणटा. कित्याक तुमी जाय तो मोग म्हाका दाखयलो. तुमकां कोणाकूय आदाराची गरज जाल्यार मुगेली हांव केन्नाय फाट सरपा ना. हें जावन आहा सत. मुखाडे जात ते भाशेन हांव आदार कोत्तोलों कोणाकूय. हांव जाणा जायत जाण येवपा सोदताय आयलँडाचेर. तितूंक जायते प्रॉब्लेम जायते समस्या आहा. जावं एकोमोडेशनाक, जावं श्रीसेक, श्रीस मेळपाक, हितून जायते आसा. हांव ना म्हणा.
आज म्हाका कोण एकल्यान गायलां एकलो भुरगी येवपा आहा म्हूण आयलँडाचेर तेका आदार कर म्हूण रावपाचें ऑर कामाचें. कामां म्हळ्यार हांव कांय एजंट न्हू, हांव म्हज्यान एजन्सी तें सांगूं जाता. तें इंडियन एजन्सी सगळ्यांक एप्लाय करूंक जाय. आनी रावपा पळय न्हू, म्हज्यान ते लँडलॉर्डाक हांव जाणटेंगे नंबर दिवपा जाता. पूण तुम मुगे ईमेल पळ दिल न्हू, तेजेर तुम हें कोरी हांव रिप्लाय कोता. हांव केन्नाय रिप्लाय कोन्न आसतना रावना. हें जावन आहा सोत. पूण युट्यूबाचेर डायरेक्ट तुमी विचारलें जाल्यार हांव मातसो हाट सोता. हांव इनडायरेक्ट आन्सर कोता. कित्याक युट्यूबाचेर सगल्यांक दिश्टी पडटा हांव कितें आन्सर कोत्ता तो, आनी म्हाका तें लायक ना. तुमी मुगे इमेलीचें हें कोराय, 1-2-3 दिसां भितर तुमकां आन्सर जरूर हांव रिप्लाय कोता. कित्याक हांव घोमंडी न्हू, हांव गोर येयलो न्हू, हांव एक सादो मनीस. हांवें चोयलां सगळे गरीबसाण सगळे भाशे हांव जाणा मनशाक कसली त्रासांतल्यान वचों पडटा. हांवें सगळें एक्सपिरियन्स केलां. कांय एक्सपिरियन्स कोन्न आसलो कांय ना म्हगे लायफान. पयशे नासतनाय चोयलां, पयशे आसतनाय चोयलां, सगळे भाशेन हांवें चोयलां. सगळें तें एक्सपिरियन्स हांव जाणा. मनशाक पयशे ना जाल्यार कितें जाता, आनी पयशे आसल्यार कितें जाता, आनी पयशे नाय जाल्यार कोण कोण तुजे बोगले आसताय आनी कोण तुजे बोगले आसनाय. मनशाक गेलो रोंग कितकोन चेंज जाता, मनीस कितकोन बदलता, तें हांवें सगळें चोयलां. आनी ती सगळी म्हाका म्हायती आहा. मनशाक पयशे नाय जाल्यार कोण बोगले येयना हें जावन आहा सोत. जावं सोयऱ्यांची जावं बोगले आहाय ती सगळीं पयस सोताय तुका कांय ना जाल्यार. पूण हांव एक सांगता तुमकां, मुगेली गरज आसल्यार तुमी फाट सरनाकाय, पूण इमेलीचेर रिप्लाय कराय. हांव सदांच मुको जाता ते भाशेन हांव आदार कोत्तोलो. इतल्यान हो मुगे व्हिडियो सोंपयता.
मुगे हो व्हिडिओ हा जावन इमोशनल व्हिडिओ हांवें आतां जायते व्हिडिओ घायल्याय, पूण तितूंतल्या हो मुगे व्हिडिओ मुगे काळजां सयत तुमचे मुखार दवरता. आनी एक पाटी तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं. तुमी मुगे चॅनलाक सपोर्ट करताय आनी कोण सबस्क्रायब केले ना ते सबस्क्रायब कराय म्हूण हांव तुमकां मागोता. देव बरो करूं.